इतिहासात त्याची खूप नामना असा. हाळी पुनवेच्या दुसऱ्या दिसाच्यान गडे उत्सवाची सुरुवात जाता. ह्या दिसा रातचे 10 वरांचेर वाड्या वयल्यान रोमट घेऊन गांवकार येवपाक लागता. पटार भोशी काळाने सांगल्या उपरांत दोलार तोणी पळ्यांनी ढोल वाजपाक सुरवात जाता. धवी धोती कमराक काळो पट्टो असो भेस करून ह ह ह करून गडे गावपाक लागता. नमन माझ्या ढोलाच्या तालार नमन म्हणटात तेन्ना ताचेर भार येता. उपरांत भुमिका देवळा फाटल्यान आसता देवचा चूड पेटोवन गड्याक वाट दाखयता आनी हीच चूड पळोवपाक लोक थंय 3 दीस हजारांनी आसता. त्या वेळार कांय गड्यापैकी कांय गड्यांक देवचार लिपोवन दवरता. अशे तरेन गडे आनी देवचार हांच्या मदीं लिपोवपाचो खेळ सुरू जाता. लिपिल्ले गडे सोदून काडल्या उपरांत गडे परतून होळी मांडा येता आनी थंयच्या ढोल वाजोवयांक घेवन लिपिल्ल्या गड्यांक हाडपाक वता. ह्या गड्याच्या फाटल्यान चूड पळोवपाक लोक थंय धावत आसता. आदी वाटेर पावतकच देवचार गड्याक वाट दाखोवपाक मशाल चूड पेटयता आनी लोक वडाशें येयलो रे म्हण बोवाळ मारता. उपरांत एका विशिश्ट सुवातेर पावतकच देवचार लिपोवन दवरलेल्या गड्यांक सोदून गेल्या गड्यां कडेन एका बेशुद्ध अवस्थेन दिता. उपरांत ते गडे त्या होळयेच्या मांड्यार पावतकच ताच्या तोंडान तीर्थ घालता आनी ते सुद्दां नाशिल्ल्या गड्यांक खांद्यार धरून तांकां होळे भोंवतरी भोंवडायता. भोंवडायता आसतना ते सुद्दां हळू येवपा लागता. मागीर ते सुद्दां होळये भोंवतणी नाचपा लागता. असो हो गड्यांचो खेळ 3 दीस व्हडा उमेदीन साळ ह्या गांवांत चलता.